नमस्कार. आज म्हाका सोशल मिडियाचेर थोडी सांग्यार हॉस्पिटलाची बातमी व्हायरल जाल्यो. त्यो आयकून म्हाका सामको धक्को बसलो. शरिराक कांटो येयलो. कारण अशें की सांग्यार खंय हॉस्पिटलाक डायबिटीजची मेडिसीन ना, इन्सुलीन ना अशें म्हणून कोणे एक कावन्सिलरान एक व्हिडिओ काडला, व्हायरल जाला तेगे न्यूजाचेर, तो हांवें पयलो. म्हणटरीत हे हॉस्पिटलाक आरोग्य खात्याचे कांयच फेसिलिटी ना काय कितें? त्या हॉस्पिटलाक डायबिटीच्यो इन्सुलीन ना. हेका जबाबदार कोण? हेका जबाबदार मुख्य म्हणटा DHS आसा. तो म्हणटा त्या प्रमाणे तेका म्हणटा DHSाकच म्हणटा तो हें ना, मेडिसीन ना. म्हणटा हेका जबाबदार कोण? हेका मेन सूत्रधार जबाबदार म्हणटा आरोग्य मंत्री बाब विश्वजीत राणे. हे सांग्यावयले हॉस्पिटलाचेर लक्ष ना काय कितें? हो पयलीं प्रस्न येता. दुसरो म्हणल्यार तेणें म्हाका दिसता पयलीं सुवातेर सांग्यार हॉस्पिटलाक तात्काळ येवन विजीट करपाची अत्यंत गरज आसा. कारण हेजे पयलीं हें हॉस्पिटल अशेंच वादाच्या भोवऱ्यांत सांपडलेलें आसा. तरी बसून तेणें आजून हेजेर लक्ष घातलें ना. हॉस्पिटलां बांदलीं म्हणून जालें ना आनी तेजें उजघाटनय केलें म्हणून जालें ना. म्हणटरीर हेजेर तेणें येवन पयलीं सुवातेर विजीट करपा जाय. दुसरें म्हणल्यार जें पळय हॉस्पिटलाक कितें सामान ना, मेडिसीन ना, तें कोण जो पळय ड्युटी डॉक्टर कोण आसा, मेडिकल ऑफिसर, ताका सांगपा जायें. HO हेल्थ ऑफिसराक, मेडिकल ऑफिसरान हेल्थ ऑफिसराक सांगपा जायें. आनी तेणें मागीर हेल्थ ऑफिसरान मागीर तें फुडें प्रोसिजर फुडें धाडपा जाय. म्हणटा हें म्हाका दिसता हे मेडिकल ऑफिसर आसा ते हें सांगना काय कितें कितें आसा, कितें ना तें सांगना काय कितें. म्हणटा हितूंक मेडिकल ऑफिसरूय फॉल्टी आसा अशें म्हाका जाल्यार दिसता. म्हणटरीर तेजेर बोल घालपाचो ना. हितूंक स्थानीक आमदार कोण, स्थानीक बाकी कोण आसा तेंचेर बोल ना. हितूंक हेल्थ म्हणटा आरोग्य खातें मेन खंयच्यान चालू जाता? डायरेक्टर ऑफ हेल्थ DHSांतल्यान हें चालू जाता. आनी तेजो आरोग्य मंत्री कोण आसा? तो आरोग्य मंत्र्यान हेजेर लक्ष घालपा जाय आनी हे हॉस्पिटलाक विजीट दिवपा जाय. हांव वारंवार सांगत आसा ह्या हॉस्पिटलाक आरोग्य मंत्र्यान विजीट दिवपा जाय, सांग्यार येवन विजीट दिवपा जाय. दोनापाल सारकी रावन हांगा चलना. ह्या सांग्यार हॉस्पिटलाक जर तुवें विजीट दिली जाल्यार ह्या सांग्यार हॉस्पिटल सारकें सुरळीत चलता. हे लोकल आमदार तुगे ह्या हॉस्पिटलाची कांयच करूंक शकना. आतां तूं म्हणटा GMCक ना, एवेलेबल ना, मेडिसीन एवेलेबल ना, म्हळ्यार कितें करपाचें? लोकांक पेशंटांनी कितें करपाचें? म्हणटा हेजेर जबाबदार तूं आसा. तुवें हेजेर लक्ष घालपा जाय. आनी जर तुज्यान हें सांग्यार हॉस्पिटलाचेर लक्ष घालपा जायना जाल्यार तुवें खरें म्हणटा राजिनामा दिवपा जाय. आपल्याच्यान हें बाबा सांबाळपा जायना म्हणून. तें 108 आहा तेजेरच चड लक्ष घालता दिसता म्हाका, अशें दिसता म्हाका. तूं पूण हे सांग्यार हॉस्पिटलाचेर लक्ष घालना. म्हणटा त्या 108चेर बीन तूं जें पळय कसो लक्ष घालता तेच पद्दतीन तुवें सांग्यावयल्या हॉस्पिटलाचेरय लक्ष घालपा जाय. हीच आमची सरकारा कडेन मागणी. धन्यवाद.